हालेलुया. हालेलुया. मगळा बाबायणानो, म्हजें नांव सांगची गरज ना. गेल्या म्हयन्यान कोल्हापूर वयच्या आदी 14 तारीख न्हू, वय. आदी 8 दीस म्हाका एक दूख जालें. म्हणल्यार म्हज्या खाकेन येद्दी मोठीशी गांठ आयली. 8 दीस पयले आनी हांव भियेलो. इतकी व्हडली जाल्ली म्हाका हात असो करूंक पडलो. असोच जायना, हें सारकें येदें जालें. कोल्हापूर वयच्या आदल्या दिसांनी टॅबलेटी घेतल्यो आनी एक घेतली आनी ब्रादा बरोबर हांव कोल्हापुराक गेलो. हांवें ती ब्रादराक म्हटलें, ब्रादर म्हाका अशें प्रॉब्लेम जाला. ताणें उदक घेतलें, उदक पिये आनी ते रातीक आमी 2 वरां मेरेन, रातची 2 वरां मेरेन जागी आसले. हांव मागणी करतलें, हांव जेजू वांगडा उलयतालें, हांव ब्रदर आमकां शिकयतालो. आनी त्या वेळार ताणें एक भासावणी केली, एवरेस्टो तुजी दूख हळू हळू उणी जातली आनी आयज ती कंप्लीट उणी जाली म्हूण देवाक अर्घ. Praise the Lord. Hallelujah. आनी ब्रदर एक तुका देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord. Hallelujah.